duet. Award goes to Anil Pednekar, Aulgawaz. काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा जॉयवीन बाब कित्याक मिसानो व्हडल्यान ताका ताळयो फोव कित्याक कलाकारांची कला तुमच्या मेरेन पावता जाल्यार असल्या ऑर्गनायझरांक लागून असले अवॉर्ड घडोवन हाडटा तांकां लागून मागता मोठ्यान ताळयो मारूं. मिसानो हो अवॉर्ड घेता आसतना जेन्ना हांव 30 वर्सां फाटीं ह्या कोंकणी पालकार येयलो तेन्ना व्हडले सिंगर आहले. हांव म्हणटा त्या सिंगरांनी तशें करचें न्हय म्हणटाले ह्या भुरग्या फुडें कांतार केन्नाच जावचें ना. त्या सिंगराचें उतरां म्हज्या काळजांत गेली. हांवें स्पोर्ट्स फिल्डांतल्यान आयिल्ल्या कारणान म्हाका बीट कितें म्हणटा ती खबर नासली, तियात्र कितें म्हणटा तो खबर नासलो, पूण हांवें त्या सिंगराची उतरां काळजांत धरली आनी शिकपाक हांवें फुडें सरलो. आनी आयज हांव सिंगींगूय करता कोंकणी पालकार आनी कांतारांय करूंक लागलो. फकत त्या सिंगराचें अशें करचें न्हय, नव्या भुरग्यांक आमी सिनियर आसा तेंच्यांनी एनकरेज करचें, तांकां तेंची कला वाखाणची आनी तांकां चुकता जाल्यार शिकोवचें. काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा म्हजो डायरेक्टरूय प्रिन्स जेकब ताणें ही संदी म्हाका दिली, त्या खातीर हो अवॉर्ड आमकां मेळ्ळो. काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. काळजांतान सगळ्या डायरेक्टरांक म्हाका म्हजी कला, कित्याक म्हजी कला तुमच्या मेरेन पावची नासली, लोकां मेरेन पावची नासली, तांची डायरेक्टर नासले जाल्यार, तांच्यांनी आमकां तियात्रांत घालूंक नासले जाल्यार, तांच्यांनी आमकां तियात्रांत घालून आमची कला तुमच्या मेरेन पावयल्या सगळ्या डायरेक्टरांक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशें देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या म्हज्या पळोवप्यांक, तांकां लागून म्हजी कला तांच्यांनी म्हाका मानून घेतलो म्हणून आयज आमी कोंकणी पालकार आसात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. इशानो आमच्या मोदेकाल आसा अनिल पेडणेकर. अनिल बाब, जेन्ना बेस्ट डुएट, जेन्ना कसलेय एक्टिंगाक तुका अवॉर्ड फावो जाता तेन्ना कशें दिसता? अवॉर्ड म्हणटकच सदांच म्हाका बरें दिसता, कित्याक एका कलाकाराक जरी तर कितले पयशे दिले जाल्यार तेजें पोट भरोना, ना, पूण असले अवॉर्ड दिले जाल्यार तेजें पोट भरोन वता. त्या खातीर खूब खोशी भोगता, कित्याक जायत्या वर्सांचें काम ह्या अवॉर्डांतल्यान आमकां दिश्टी पडटा. गोंयां हें अशें केन्नाच घडों नासलें, पूण एक जॉयविनान एक प्लॅटफॉर्म क्रिएट केला जावं आमच्या तियात्रिस्तांक कशें दिसता जेन्ना गोंयांनूय अशें अवॉर्ड सेरेमनी जाता आनी तुका अवॉर्ड फावो जाता? एकदम बरी गजाल. खरें म्हटल्यार एक कलाकार आमची कला जरी तर असले ऑर्गनायझर नासले, असले अवॉर्ड घडोवन हाडपी नासले जाल्यार आमचे कला वाखाणपी कोण आसना नासले. आमी काम केलें आनी वचपाचें, पूण असले ऑर्गनायझर आसात, असले अवॉर्ड घडोवन हाडपी जॉयविना सारके. म्हाका दिसता OTTचेर एकलोच आहा आमचो जॉयविन बाब, तांचें बरें काम, कित्याक आमकां कलाकारांक खंय तरी आमच्या वावराक वालोर मेळटा आनी हांव ताका बरें यश आवडयता. आनी ताणें अशेंच, हांव नको फायनान्शियली इतलें आसतनाय तो बाबडो कहो घडोवन हाडटा, पूण तरी कलेक लागून तो घडोवन हाडटा. खरेंच वालोर ताका. असल्याक आमी एनकरेज करूंक जाय आनी मागता लोकांक लागीं लोकांनी ताका एनकरेज करचें, असल्या पोवची तियात्र जे आसता ते पोवचे आनी तेजें चॅनल वयर वाडोवचें. बेस्ट डुएटाक मेळ्ळो आसा प्रिन्स जेकबाच्या तियात्रान आमकां कित्याक पडला. हय, वरवीं तुका आनी ऑल द व्हेरी बेस्ट.